देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक इगर्जमतीचे साक्रामेंत आसात, मिसाचें बलिदान आसा, नोवेन आसात, मागणें आसा, देवाचे उतार म्हण न्हू दितात आनी इतलें सग्गड आमकां आसोनी आमी जर तर आमच्या भावाचो द्वेश करताव जाल्यार, ह्या संवसाराचो आमी मोग करताव जाल्यार, आमी खंडीत देवाचीं भुरगीं जावंक साध्य ना. आनी खंडीत जावन म्हज्या भावाचोय मोग करूंक साध्य ना आनी दिसानांतल्या त्या देवाचोय म्हाका मोग करूंक जायना. ही सगळीं मिसाचें बलिदान जावं दी, इगर्जमतीचें साक्रामेंत जावं दी, नोवेन जावं दी, मागणें जावं दी, म्हाका कितें कळीत करतात गी म्हळ्यार हांव ह्या संवसाराचो न्हय, हांव सर्गीचो जावन आसां. आनी हांवें सर्गीच्या वस्तू विशयांत चड गमन दिवंक जाय. थंय देवा बापाच्या उजवाक जेजू क्रिस्त आसा. म्हाकाय थंय वसोंक आसा. म्हळ्यार आमचे थंय एक निरीक्षा येता मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या साक्रामेंताद्वारे बलिदाना मुखांतर. पूण आज आमचे थंय न्हीज जावन असल एक निरीक्षा आसा गे. असल एक निरीक्षा आसा गे तुमकां इसार हांव म्हाका इसारता. जर तर असली निरीक्षा ना जाल्यार आमी रॉंग वाटेन वचोन आसांव म्हूण जालें. आमी चूक वाटेन वचोन आसांव म्हूण जालें. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमचो पयलो मोग केलो. देखून आमी मोग करूंक जाता. आनी आमी केदाळ आमकां मोग करूंक जाता म्हळ्यार आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार मात्र. देवाच्या भुरग्यांक मात्र ह्या संवसाराचेर जैत व्हरूंक जाता. देवाच्या भुरग्यांक मात्र आपल्या भावाचो मोग करूंक जाता. ताका तर क्लियरली आज आयचें वॉसाप सांगता पयलें वॉसाप, जर तर दिसल्या तुज्या भावाचो तुका मोग करूंक जायना जाल्यार दिसानांतल्या देवाचो तुवें कसो मोग करचो? एकामेकाचो कसो मोग करचो तुवें? मोगाच्या भाव भयणीनो, एक आमी उडास दवरी जाय. पयल्या आयच्या शुभ वार्तेंत जेजू क्लियरली सांगता, प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक मोगाच्या भाव भयणीनो, चड आनी चड शुभ वार्ता जाताना आमकां कळटा की हांवूच दुर्बळो. हांवूच बंदेंत आसां. हांवूच कुरडो जावन आसां. हांवूच दनसोन आसां. आनी ही शुभ वार्ता हांव आयकताना म्हजे थंय आशिल्ली दुर्बळकाय पयस आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून देवाचें उतर क्लियरली सांगता, ग्रेस्त आसुल्लो जेजू क्रिस्त म्हाका ग्रेस्त करच्या पासो तो दुर्बळो जालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें कुरडेपण काडूंक तो ह्या संवसाराक आयिल्लो. बंदेंत आशिल्ल्या म्हाका, सैतानाच्या अधीन गुलाम जावन आशिल्ल्या म्हाका त्या बंदेंतावन सोडोवंक आनी प्रत्येक रितीन हांव दनसून आसुल्लो आनी दनसून आशिल्ल्या म्हाका सावसकाय सुद्दां दिवंक म्हूण जेजू क्रिस्त आयिल्लो मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हें चड आनी चड तूं शुभ वार्ता नियाळ करतना तुका पयलें कळटा त्या क्रुसार जेजून कितें केलां. त्या क्रुसाच्या रक्ता मोरीफाद, त्या क्रुसाच्या मरणा मोरीफाद म्हाका सोडवण मेळ्ळ्या. आनी तो आमकां भावार्थ दवरूंक जाता. आनी ह्या भावार्था मुखांतर आमकां पवित्र आत्मो मेळटा. आनी पवित्र आत्मो मेळटना आमी देवाचीं भुरगीं जातात. आनी ह्यो पवित्र आत्मो आमकां सदांच कुशीन देवा बापा कुशीन आमकां आपोवन व्हरता. आनी तेदाळा मात्र आमकां देवाचो मोग करूंक जाता. नाजाल्यार आमकां देवाचो मोग करूंक जायना. नाजाल्यार आमी केल्ले सगळे रिती रिवाज बरी आसता. साक्रामेंत जावं दी, मिसाचें बलिदान जावं दी, ह्या मागणें जावं दी, कितेंय जावं दी, ते रिती रिवाजा बरी न्हय. माघार ते आमचे अत्मीक सर्गाकेची एक वाट जावन आसा. आज असल एक नीज भरवोशान आमी जियेत आहों गी. म्हूण आमी आमकांच इसारचें. आमेन.